ocean meets the sand. You drew a heart and wrote our names by hand. I laughed when the waves came and washed it all away. You said, don't worry, love, we'll ride it every day. City lights above us on a Friday night. You stole my jacket, said it fit you right. Talking about nothing till the moon got low. Somehow those little things are all I know. And time keeps moving, the world keeps changing, but when you're near me, it all feels easy. So hold my hand and stay, don't let the moment fade. Through every summer sky, through every winter rain. If all our plans should change, if dreams run wild someday, I'll still be right beside you. just hold my hand and stay. Hold my hand and stay. We make up stories about people passing by. You make me laugh until I nearly cry. Dancing in the kitchen with the radio on. Two hearts singing to a half-wrong song. You take your coffee with too much cream. You fall asleep in the middle of a movie scene. And I don't need a perfect kind of view. Every little forever looks like you. And years will wander like roads unending, but I'll keep choosing this love we're building. So hold my hand and stay, don't let the moment fade. Through every summer sky, Through every winter rain. If all our plans should change, if dreams run wild someday. बुद्धाची आणि पवित्रत्वाची मंगळा जेजू आज विश्वासात सादर सुधीचं थोडेच करायला असताना ताजेर तुमकां तुझ्या आशिर्वादान आनी आयच्या घागे बऱ्या रितीन जावं तुझी आशिर्वादां आमच्या संगत आसूं दी म्हणून मागता हांव आमच्या बापा सुगींच्या तुझे नांव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुजी खुशी सरकार जाता खुशी संवसारान Namaluję, potem तुम्ही तुझे संगत आज स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव इको तुझ्या खुशी जेजू महिमा बापा तेने पुता तेने पवित्र बापाची Spirit, my counselor, my comforter in trouble, come into my soul, come to make me whole, come to soothe me, make me your own. Holy Spirit, my counselor, my comforter in trouble, come into my soul, come to make me whole, come to soothe me, make me your own. You're the promise of the Father, the power and the glory, come to be with me till the end of time. The warmth of God's love poured in me, streams of joy fulfilling me, soothing my heart's pain to set me free. Strong in your embrace, sanctify with streams of grace, cover me with your wings, make me strong in
counselor, my comforter in trouble. Come into my soul, come to make me whole, come to soothe me, make me your own. You're the promise of the Father, the power and the glory. Come to be with me till the end of time. You're all I want to have again. Come and fill me once again with the gifts, fruit and charisms. I won't lie to you. I know he's just not right for you. And you could tell me if I'm off, but I see it on your face when you say that he's the one that you want. And you're spending all your time in this wrong situation, and anytime you want it to stop, I know I can treat you better than he can. And any girl like you deserves a gentleman. Tell me, why are we wasting time on all your wasted crown when you should be with me instead? I know I can treat you better, better than he can. I'll stop time for you the second you say you'd like me to. I just wanna give you the loving that you're missing, baby. Just to wake up with you will be everything I need, and this could be so different. Tell me what you want to do, 'cause I know I can treat you better than he can. And any girl like you deserves a gentleman. बापाचे पुत्राचे आणि पवित्रात्म्याचे नावे आमेन. आमोरी सुमेच्या बदलांतरी कबरडले नमांडरे कुटुंबरले मध्ये जे संगता श्री आंबेत तू सगळ्यांस देव फॉल तुझे कशी जे जेजो आपले सुमेचे सक नमांडरे कुटुंबरले मध्ये जे संगता श्री आंबेत तू सगळ्यांस देव फॉल तुझे कशी जे जेजो आणि दावसो पोच मनी सलाम नमांडरे कुटुंबरले मध्ये जे संगता श्री आंबेत तू सगळ्यांस देव फॉल तुझे कशी जे जेजो अभियंती देवाची मैं अमापस्वत विनंती करते महिमा बापा आणि पिता आणि पवित्र आत्मा महिमा बापा आणि पिता आणि पवित्र आत्मा महिमा बापा आणि पिता आणि पवित्र या कुटुंबात देवा दिन झाले पासून आमचे बाबा सर्वांच्या तुझे नाव पवित्र जाऊन तुझे राज आमक येऊन तुझे कशी सरकारचं तातशी नमांडरे कुटुंबरले तुझे संगता श्री आंबेतर तू सदैवान सदैव फॉल तुझे कशी जे महिमा बापा आणि पिता आणि पवित्र ससना आज आपल्या विश्वासा संगे रस्त्याला काही दिसला ताने मेटाकडचे सर ताचे जिवितांत सुटवून जाय शकर म्हणून मागता आमचे बाबा असेल तुमचा तुझे नाव पवित्र जाव तुझे राज आमकां येवन तुजी कशी सगळ्यात जाता तशी संवसारान नमांडरे कुटुंबरले सुमतीचे संगता श्री आंबेतर तू सदैवान सदैव फॉल तुझे कशी महिमा बापा आणि पिता आणि पवित्र
आम्ही सर प्लावेचेर बेसांवताल्या जेजून शिकयल्या मागण्या सांगता म्हण्या आमच्या बाबा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुझी खुशी सदांच जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दीस पडतो ग्रास आज आमकां दे, आनी आमी आमचे चुकलेल्या मुशिता तशी आमची पातकां भोगोस, आनी आमकां दांडेक पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतल्यान आमकां राखा. मोरये क्रिस्ता माये तूं आमची माय सर्गी, बोलो माता माये आमी तुजी भुरगीं. तूं आमची माय, तूं आमकां जाय, तुजे चर्चीन येता विघ्नान वारान सुखान दुखान, माय तुजो आदार मागता. विघ्नान वारान सुखान दुखान, माय तुजो आदार मागता. मोरये क्रिस्ता माये तूं आमची माय सर्गी, बोलो माता माये आमी तुजी भुरगीं. मोगाल पुत्रासोय आमकां बरी आशिर्वाद दी आमकां. मागीर कृष्णाचे कुळेन देवर आमकां आमचे देवाचे आशिर्वाद आपल्या पाचशे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे मिळया. You are precious to me. You are precious to me. You are dear to my heart. I will love you forever, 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 forever. Remember not your past anymore. Something new I'm doing for you. In the wilderness I will make a way. In the desert rivers will flow, will flow, will flow. You are precious to me. You are precious to me. You are dear to my heart. I will love you forever, forever, forever. Remember not your past anymore. Something new I'm doing for you. In the wilderness I will make a way. In the desert rivers will flow, will flow, will flow. Fear not, I have redeemed you. Deep waters will not overwhelm you. Burning flames will not consume you. I will be ever beside you to deliver you. Fear not, I have redeemed you. Deep waters will not overwhelm you. Burning flames will not consume you. I will be ever beside you to deliver you. You are precious to me. You are precious to me. डोळे हांव दामतना उगडास तुजो येता. दुखांत हांव चिंतना जिवाक संतोष भोगता. हांव तुजो तूं मुजे सांगात हांव रावतलो. हांव तुकाच आश
आमच्या सदांकार हांव आसतलो कितलेय दीस पिड्यार गेल्यार मुगा भास दिता हांव सोडचो ना तुका तूंय म्हाका सांडून वचनाका तूं नासतना म्हजी जिणेंत ह्या कांय नाका आतां सासनाच्या सासनाक तूं जाय म्हाका मोर बहाराची सोबीत ती तारा भांगरा सारकी ती पोरसुळतात उगडास दिता तुजो दोर्या तोडेर खेळटात ती लारा उगडास दिता तो दोगांचो तुजो आनी म्हजो सदांकार हांव आसतलो कितलेय दीस पिड्यार गेल्यार मुगा भास दिता हांव सोडचो ना तुका तूंय म्हाका सांडून वचनाका तूं नासतना म्हजी जिणेंत ह्या कांय नाका आतां सासनाच्या सासनाक तूं जाय म्हाका बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नवी आमीन. मोगान भाव भयणो आज विश्वास आणि प्राव्या मोगाचो साखरामेन तांगे हंगर घेतली हजर जाल्यात आज तांच्या बसत आमी मागले कित्याक म्हळ्यार नवी पवित्र सभा आणि स्थळीय पवित्र सभा ती आज बांदून हाडटात मोगाचो संस्कार सांगीत आसतना देवाची भरपूर आशिर्वाद पवित्र आत्म्याची देणी तांकां देव फावो करून दी आनी आमच्या समाजेत एक कुटुंबाचें कुटुंब दोन जोडणी म्हणून आमचे मागले विश्वासाचे प्लावेचे तर्फे तसं मेस्तान बरो स्वागत तुझी लागी माता लेकरां संस्कार अधिक जावच्या आयला देऊस तुझी समा आदर्श कुटुंब बांधून हाडू लाभय ताका तुझो आदार उठलेलो या संगी मेळो बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमच्या सुन्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसो मोगाचे विश्वास आणि प्लाव्या जशे सर्गीचो आमचो बाप आणि पूत आणि पवित्र आत्मो एकवटांत आसात मोगांत आसात त्याच एकवटांत आणि मोगांत तुमी रावच्याक जेजून आज तुमकां आपयला एक सोबीत देव आपोवणे तुमकां मेळना आणि त्या देव आपोवण्याक तुमी खुशे मनान आज सोम्या मुखार आपली धीर भास दिवन तुझ्या कृपेच्या बळान तुझ्या आदारान आमी जिवंक शकतले म्हणून तुमी मुखार सरल्यात
आनी आमी सगळी पवित्र सभा तुमच्या खातीर मागोवंक आमी हांगासर आसा प्रतीक जावन पवित्र आत्म्याचें बळ तुमच्या देवान येवं दी आयच्या दिसा आनी जें कितें भास आज तुमी दिता संपूर्ण तरान ताच्या बळान जियोवच्याक तुमकांच तुमी समर्पण दिया आनी स्वामी तुमकां केदींच हात सोडचो ना ताच्या पवित्र आत्म्या तुमकां सांबाळटलो राखतलो ह्या सबरवशान हे मिसाचें बलिदान आमी भेटयता ह्या घडये सगळे आमी आमचे दोळे धांपया आयच्या दिसा सकाळी जावन ह्या घडये पर्यंत उतरांनी करण्यांनी चिंतनांनी केल्लीं पातकां सुम्या मुखार वळखून घेवया सुम्याचे काकुळती गुलामान सांगता म्हणया हांव पातकी सर पदवीदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुण्यां सारून सांगता मनान चिंतून आनी तोंडाक उसारून वायटा धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्या हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो बोड अपराध ह्या पासून मागीर सदां संपार मरयेक देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं म्हणून प्रार्थना मागता सर्व पदवेदार देव आमची काकुळट करो आनी आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो प्रार्थूया सर्वेस्परा आमच्या मोगाळ बापा आमची मागणी दयेन आयकून घे विश्वासाने प्लाविया तुझ्या भुरग्यांचेर तुझे कृपेचो पावस घाल तुझे वेदी मुखार ते लग्नात एकवटतात तशेंच एकामेकाच्या प्रतिमोगात तांकां थीर कर
आमच्या सोम्या तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुझे सवय पवित्र आत्म्याच्या एकपणाची येता आणि राजवट चलयता ससनाच्या ससना. सांत पावलोन कोरिंदरांक बरयल्ल्या पहिल्या पत्रांतले वचन. भाऊ भयणीनो, तरी पूण सर्व देण्याप्रास चड वर्तें देणें जोडूंक तुमी आतूर जाया. सगळ्यां भितर श्रेश्ठ वाट हांव तुमकां दाखयतां. मनशांच्या आनी देवदूतांच्या सर बसांनी उलयन तरी म्हजे थंय मोग ना जायत जाल्यार हांव आवाज करतले वाटले बरी. किणकिणतेल्या ताळा बरी प्रवाद करचें देणें म्हाका आसत आनी गुपीत संगतीची परिपूर्ण जनवाय म्हाका आसत. वा एक कडेसो पर्वत आनी एक कडेन वसोसो करचे तितलो भवार्थ म्हाका आसत तरी म्हजे थंय मोग ना जायत जाल्यार हांव कांयच न्हय. आनी सर म्हजे आस्त बदीकच दुर्बळ्यांक पोसोवंक म्हणून हांव वांटून दीन आनी म्हजी कूड लेगून गुज्जांक लासूंक हांव ओपून दीन तरी म्हजे थंय मोग ना जायत जाल्यार हें कांयच म्हाका उपकारना. मोग सोंसणेक, मोग दयाळ, मोग मोसोर करिना, आपलीच बडाय उलयना, हंकारान भरना, मोग मर्यादिविणे चलना, स्वंत आदाय सोदिना, रागार जायना, आपकार म्हणून दवरिना, अन्याय पळोवन संतोष पावना, बागार सत जिखलेलें पळोवन संतोष पावता. मोग सगळें सोंसून व्हरता, सगळें सतमनता, सगळें बरवसता आनी सगळें सांबाळून व्हरता. मोग केदींच सरना. देवाचें उतर हें. तो
Alleluia, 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 Alleluia. 목다수 쓰던 스발수 사스니 집을 띵소 세기는 이슬방 파동수 목두 사딕 수녀수 할렐루야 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 सर्वेस्वर तुमचे सोवे असो तुमचे सोवे असो जुवांप्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभ वार्ता महिमा तुका सुम्या तवळ जेजून शिसांक म्हळें जसो बापान म्हजो मोग केला तसो हांवें तुमचो मोग केला तुमी म्हज्या मोगांत रावा जय म्हज्या बापाचे उपादेश पाळन ताच्या मोगांत हांव आसा तशें तुमी म्हजे उपादेश पाळशात जाल्यार म्हज्या मोगांत रावतल्यात म्हजो संतोष तुमचे थंय आसून तुमचो संतोष भरपूर जावचे खातीर ह्यो संगती तुमचे लागीं हांव उलयलां हो म्हजो उपादेश हांवें तुमचो मोग केलो तसो तुमी एकामेकाचो मोग करी जय देवाचे उतर हे क्रिस्त थंय मोगाळ भवन आनी भयणीनो प्रत्येक रितीन आज लग्ना बादांत एक वर्षा विश्वास आनी प्लाव्या हरी एक रितीन आयचो हो दीस आयची ही सांज तुमची कित्याक हरी एक रितीन तुमच्या जिवितांत देवान तुमकां पाठयलेले वर्तें देणें तुमी आज तुमच्या कुटुंबादारां संगी हरी एक आपोवणे स्वीकार केलेल्या भावा भयणी संगी संभ्रमतात आज तुमच्या जिवितांतलो वर्तो दीस तुमी संभ्रमता आसतना सर्व रितींनी आवय बापाय संगी एकवटोन ल्हानपणांतावन आज म्हणसर तुमच्या जिवितांत आपणायलेल्यो हरी एक संगती नियाळ तुमच्या जिवितांत हे कुटुंबाचें जिवीत लग्ना बंदांत एकवटोन एकामेकाक आपणाचें जिवीत दितल्या म्हणलो निर्धार आज सोम्या मुखार घट करून तुमच्या मुखल्या जिवितांत तें खरेपणी कार्यगत करूंक तुमी मेट तेंगतात एकामेकाक मोरा पर्यंत विश्वासी रावच्याक आनी खासदारी बेसादवारी देवाचें योजन जारी करच्या पयल्या सुवातेर तें आमकां महत्वाचें हर एक रितीन आमी निर्धार घेतला वय आमी जाणवाय जोडल्या शिकाप आपणायल्या सर्व संगती जाणा जाल्या हेरांत हांवन आमी हर एक संगती पळोवन आमच्या जिवितांत कश्यो संगती जाय जाय म्हणलें मानून घेतलां पूण पयल्या सुवातेर देवाचें योजन तुमच्या जिवितांत जारी जाता त्या खातीर दोन कडेन थावन दोन जाग्यार थावन तुमी सांगात येवन तुमच्या जिवितांत आज तो कुटुंबाचो बांद रचच्याक एकवटाचें जिवीत एकामेकाक आपलें जिवीत दिवच्याक तुमी आयल्यात आनी तें देवाचें योजन तुमी आज तावन संपूर्ण रितीन जारी करच्याक तुमचें मेट तेंगतात देखून मोगाळ भवन आनी भयणीनो प्रत्येक रितीन विश्वास आनी लाव्या तुमच्या जिवितांत देवाची विंचणार आशिर्वादां नियाळून आनी हर एक रितीन कुटुंबादारांच्या आनी ववळ्यांच्या साक्षेकाल आज देवा मुखार ती भास तुमी दितात देखून तुमच्या जिवितांत देवाचो सांगात देवाचो आदार खंडीत जावन आसा म्हणलें देव तुमच्या जिवितांत पाठयता आनी जशें परगट रितीन तुमी दिवची भास हर एक रितीन जिविताच्या अखेरी पर्यंत महत्वाचें म्हणलें पवित्र सभा आमकां शिकयता त्या खातीर हर एक रितीन मोगाळ विश्वास आनी प्लाव्या आधुनीक शेकड्यांतलें जिवीत तुमचें वाडावळेंत आनी हर एक रितीन सर्व संगती लाभच्या परिस्थितींतलें जिवीत
तुमचे जावन आसा. त्या खातीर आपणाच्या जिवितांत कितें आपणायलां, सर्व संगती कितें आमी घेतल्यात वा आमकां त्यो सलीसायन फावो जातात तांचे मोदगात पंत आव्हानाचें जिवीत तुमचे मुखार आसा. आनी तें पंत आव्हानाचें जिवीत घेवंक आनी तुमची जिणी काजारी बेसांत मुखार सून व्हरूंक तुमी धैर्य घेतलां. त्या खातीर तुमच्या सक्तेन तुमच्या तालेंतांनी तें साध्य जावचें ना. पूण देवाचो सांगात केदाळा आसा, देवाचो आदार केदाळा आसा, त्या दाळा तें खंडीत जावन साध्य जातलें. त्या खातीर आयच्या पयल्या वाचपांत सांपावल कोरिंतकारांक बरोवन एक गरजेचें देणें कितें आसा तें तो विवर्सिता. पयल्या सुवातेर तो सांगता, हर एक रितीन आमची जिणी कितल्याय उत्तीम मापाक आमी उंचायक वेल्यारी म्हज्या जिवितांत मोग ना जाल्यार खंयच्योच संगती फायद्याच्यो जायनात. त्या खातीर देव जावन आसा मोग, आनी त्या मोगान ताणें आमकां रचला आनी त्या मोगान आमची जिणी मुखार सून व्हरूंक आमच्या मालगड्या मुखांत ताणें फावो केला. आनी ताचे उपरांत आमच्या जिवितांत देवान पाठयलेलो मोग नियाळन आमी मोगाचें जिवीत जिवंक आसा. त्या खातीर तुमच्या दोगां मदें आज तावन तें मोगाचें जिवीत, एकामेकाक सांगात दिवचें जिवीत, एकामेकाक समजून घेवचें जिवीत रचूंक देवा पळयता. त्या खातीर मोगाक लक्ती जाल्ले विविधशे गुण सांपावलान कोरिंतकारांक विवर्सिल्ले आज तुमकांय हांगासर वाचपांत ते परगट केल्यात. त्या खातीर जेन्ना तुमची जिणी मोगाचेर बांदून हाडलेली आसा त्या दाळा सर्व संवसारी संगती ज्यो देवांत आवन आनी देवान दाखयलेल्या वाटेंत आवन पयस व्हरतात त्यो सांडून मोगाचेर खऱ्यापणान बांदलेली ती कुटुंबां जिणी तुमी रचच्याक देव तुमकां आपयता. त्या खातीर मोगाळ विश्वास आनी फ्लाव्या हर एक रितीन वर्तो सॅक्रिफीस आज तुमी करूंक आसा. तुमच्या जिवितांत आपणाचें स्वार्थाचें वैयक्तीक रितीन गरजेचें म्हणलें चिंतापणी करण्यो सांडून आमच्या कुटुंबाक कितें गरजेचें, आमच्या अस्मितायेक आमी कितें कुटुंब बांदून हाडलां त्या कुटुंबाच्या अस्मितायेक कितें गरजेचें आसा तें नियाळन तुमी त्यो संगती रुथा करूंक आसात. देखून भाग्यवंत कुटुंबाची देख आज आमकां पवित्र सभा हर एका खासदारी जोड्याक दिता. कित्याक तें भाग्यवंत कुटुंबाचें जिवीत, एकामेकाक समजून घेतिल्लें जिवीत, एकामेकाक आदार दिल्लें जिवीत आमी जिवंक जाय. त्या खातीर जेजूनी आपल्या शिसांक परगट केलें, जशें हांवें तुमचो मोग केला तशें तुमी एकामेकाचो मोग करी जाय म्हणल्यार त्या उतरांनी तुमच्या जिवितांत एकामेकाचो मोग करूंक, एकामेकाक सांगात दिवंक आनी एकामेकाक मानान घेवन तुमची जिणी अर्था बरीत करूंक, प्रत्येक रितीन तुमचें कुटुंबा जिवीत देखी बरीत करूंक तो आपयता. त्या खातीर तुमची जिणी काजारी बेसांत मुखार सून व्हरता आसतना एकामेकाक भोव लक्षेल्यान तुमी जाणा जातल्यात. सबार बेजारायच्यो विरारायच्यो खंतीच्यो संगती थंयसर उदेतल्यो, हर एक अडचण्यो थंयसर उपजातल्यो, पूण तांचे मदगात तुमच्या जिवितांत आसुल्लो देवाचेर तो आसुल्लो भावार्थ सदांनीत सांबाळा, वाडया आनी त्या भावार्थाचेर आदारीत जावन हर एक अडचण्यो विरोधपण सगळें फूड करन तुमची जिणी सोम्याचेर केंद्रीत जाल्ली जिणे जावन जियेया. त्या खातीर काना शहरांतले लग्नाच्या ओपारींतले हर एक संगती आमकां आमच्या काजारी बेसाक विशेश करून विश्वासानी प्लाव्याक आज एक देख जावन लाभता. जे उणेपण मोरयेच्या मुखांत्र जेजून भरती केलें तशेंच तुमच्या जिवितांत उणेपण उदेत आसतना हर एक अडचण्यो बळवंत जाताना संवसारी संगती तुमच्या काजारी बेसामध्ये प्रभावित जाताना सोम्या सरशीन वसा, सोम्याक त्यो सांगा, सोम्यात हांव बोळ आपणाया आनी परत तुमची जिणी नवीकृत करून देवाचेर पातयल्ली जिणी आनी काजारी बेसांत सोम्याच्या आदारान यशस्वीत जाल्ली जिणी जियेया म्हण मागता. आमेन. मोगाच्या इश्टाणो विश्वास आनी फ्लाव्या पवित्र सभेच्या आनी हांगा जमलेले परजे मुखार सर्वेस्परान तुमच्या मोगार
आपली मोर मारून थीर करच्याक तुम्ही या देव मंदिरांत आयल्या. या तुमच्या मोगार क्रिस्त भरपूर आपलो आशिर्वाद घालता. पवित्र स्नानान ताणें तुमकां पवित्र केल्यान आनी आतां एकामेका मोरा पर्यंत विश्वासी रावूंक आनी लग्नाचेर सगळे कायदे पाळूंक ह्या किरीत संस्कारान तो तुमकां देण्यानी भरता आनी घटाय दिता. ह्या पासत तुमचें मोन समजून घेवच्याक पवी सुबे उजेर हांव तुमकां विचारता. विश्वास आनी प्लाविया कोणेच बोळ करिनासतना पूण आप कुशेन आनी सगळ्या मोनान लग्न जावंक तुमी हांगा आयल्यात. वय मेळ्ळ्या. होय हांव आयल्या. तुमच्या लग्नाच्या सगळ्या जिवितांत एकामेकाचो मोग करूंक आनी एकामेकाक मानान लेखूंक तुमी तयार आसात. वय हांव तयार आसा. होय हांव तयार आसा. देवाच्या हातांतली कशी भुरगीं बाळां मोगान घेवंक आनी क्रिस्ताच्या आनी ताचे पवित्रतेच्या नियमा प्रमाणे तांकां ल्हान व्हड करूंक तुमी तयार आसात. वय हांव तयार आसा. होय हांव तयार आसा. लग्नाचो एक जोडून तुमची खुशी देखून एकामेकाचो उजवो हात धरात आनी देवा मुखार आनी ताचे पवित्र उजेर तुमची कबलात उसारात. हांव विश्वास तुका प्लाव्या म्हजे पतीन म्हूण घेता. सुखान तशें दुखान पिडेन तशें भलायकेंत हांव तुका विश्वासी रावतलो आनी सगळ्या म्हज्या जिवितांत तुजो मोग करतलो आनी तुका मानान लेखतलो म्हूण हांव भास दितां. हांव प्लाविया तुका विश्वास म्हजो पती म्हूण घेता. सुखान तशें दुखान पिडेन तशें भलायकेन तुका विश्वासी रावतली आनी सगळ्या म्हज्या जिवितांत तुजो मोग करतली आनी तुका मनान लेखतली म्हूण भास दिता. तुमी पवित्र उजेर एकामेका दिल्या ती कबलात सर्वेस्पर आपल्या दयाळपणान तीर करूं आनी तुमकां आपल्या आशिर्वादान भरूं. जें देवान जोडिलां तें मनशान मोडूं नये. आमेन. ह्यो मुदयो तुमच्या मोगाची आनी विश्वासाची खुणामण तुमी एकामेकाक दिवंक वेतात तांचेर सर्वेस्पर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. प्लाव्या म्हज्या मोगाची आनी विश्वासपणाची गुणां म्हूण ही मुदी तुका दिता बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. विश्वास म्हज्या मोगाची आनी विश्वासपणाची गुणां म्हूण ही मुदी तुका दिता बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. मोगाच्या भाव भयणीनो विश्वास आनी प्लावियान समया मुखार तांचे उतर भास दिल्या तांचे पासत आमी ह्या घडये मागया प्रत्येक जावन तांचे मोकल्यान जिवीत बरें जावच्या पासत तशेंच आमचें तें सभा समया मुखार आमी दवरया. सर्गींच्या बापा ह्या संवसारान मोगाचे आनी एकोटाचे रास स्थापीत करच्याक तुमी भगवान पापा सेबाक बेसपांक याजकांक आनी धार्मीक भाव भयणीक विंचलां. तांच्या ह्या वावरान तांकां उर्बेबेत कर आनी तुज्या मोगान बोर म्हूण मागता. आमच्या बापा आमकां आयक. आमच्या बापा आमकां आयक. विश्वास आनी प्लाविया मदलो लग्न बांदीर जावन दीस वेता वेता तांचे मदलो मोग सोडून वचो आनी त्या पवित्र मोगाचे गोडसाण ती सदांच दादोसी जावं म्हूण मागता. आमच्या बापा आमकां आयक. विश्वास आनी फ्लाविया स्वताच्या नितीच्या मेटांनी चलूं मोगाचे आनी समाधानाचे जिणेन परजळूं आनी गुणेस्त भुरग्यांची आवय बापाय जावन फुलो म्हूण मागता. देवा पती पत्नीचो एकवट क्रिस्ताक आनी पवित्र सभेक लक्ती जाता म्हूण तुवें शिकयलाय. विश्वास आनी फ्लावियाक हांचो काजारी जिविताचो संबंध जावन जेजू क्रिस्ताक आनी पवित्र सभेक आसच्या संबंदा बरी अशें तांचें कुटुंब एकवटाचें आनी मोगाचें एक आदर्श जावं म्हूण मागता.
आमच्या बाबा आमकां आयक. सगळ्या काजारी जोड्यांतय मोग आनी विश्वास रास करूं म्हूण मागता. आमच्या बाबा आमकां आयक. हास अंगाचेर लग्नात एकवटायल्या होकले नवऱ्याच्या आवय बापायचेर आनी तांच्या कुटुंबाच्या समेस्त सांद्यांचेर तुजो आशिर्वाद घाल. ती सगळीं एकवटान रावूं आनी माया मोगांत जियो म्हूण मागता. आमच्या बाबा आमकां आयक. ससनाच्या आनी सर पदवीधरा बापा, ही तुजे भुरगीं विश्वास आनी फ्लाविया तुज्या आदारार पाती येवन पवित्र लग्नान एकठांय जाल्यात. तांचे तुजे दयाळ दिश्ट घाल. तुजे कृपेन तूं तांकां पाव आनी आदार दी. तांणी मोगान वाडोवंक आनी बराबर ह्या जिविताच्या आडकळींचेर जैत बरोवंक सरकार ससनाच्या संतोशान सगळीं आमी एकठांय जायसर ह्याच क्रिस्ता आमच्या समया वरवीं. स्वीकार तू कर मोगाळ बापा, फूल आमच्या बाबरासून. स्वीकार तू कर दयाळ बापा, मोग आमच्या काळजासून. स्वीकार तू कर मोगाळ बापा, फूल आमच्या स्वीकार तू कर दयाळ बापा, मोग आमच्या काळजासून. सुखी सुंदर प्रकृती असल्या फुला फुलांनी ती नेटल्या. सूर्य संदेकेतानी आकाश बैलाय, आनी मोगान सोम्या आमकां दिल्याय. सूर्य संदेकेतानी आकाश बैलाय, आनी मोगान सोम्या आमकां दिल्याय. स्वीकार तू कर मोगाळ बापा, फूल आमच्या बाबरासून. स्वीकार तू कर दयाळ बापा, मोग आमच्या काळजासून. उड्या वायनाक संगी भेटयता, तनपंतन सर आमचे खूब सीता. शुभार्थी साक्षी जावं सोम्या आशिता. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें हें बलिदान सर्व पदवेदार देव बापाक आणता तसलें जावं म्हण मागात. प्रितीच्या बापा, संतोष बरीत काळजान आमी तुका वक्तांव ती देणी दयाळपणी मानून घे. लग्न संस्कारांत तुवें आमच्या भावाक आनी भयणीक एकठांयलें, तर तूं तांचो खरो बापय देखून तूंच तांकां सदां एकवटलेली मैपासान सांबाळ. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो, आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्व पदवेधरा आनी शासनाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्वतय जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो काही दोन्ही दिसो आनी आमच्या फायद्याचो. तुज्या देवसेमांत जेजू सवे मनशाक वांटो दिव घेवचले तुवें आनी तांकां करूंक जेजू सांगाती तुजे महिमेची दायजी सर्गी
देखून जेजूच्या मरण आणि पुनर्जीवनपणावरवी एक नवो करार तुझे परजे लागी स्थापलय तगच्या काळा काळी उतरावरती येवजण ही तुझ्या मोगाची त्यास तुझ्या उत्तम देण्याची दादल्या बायलेच्या लग्न संस्कारांत सुफळ कुणा तुवें आमकां दवरली असो लग्न संस्कारा वरवीं तुझे येवजणेचो आमकां उडास येता आनी तुझ्या उदार देण्याची काळजांत आशा वाडता देखून सगळ्या दुता भक्तां सांगाती तुझ्या मोगाचे कीर्तन निरंतरी एका स्थळान आमी गायता. बापा करोस तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जर तुझ्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कस मरण सुसुंगेच्या आदी ताणें वंडो घेतलो तुका दिन वाचून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खयात ही म्हजी कूड तुमचे बसत समर्पणची. तेच परी जेवण जात आसतना कांच घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सासणी कराराचें हें रगत पातकांच्या बक्षांनी मेळच्या तुमचे बसत आनी समेस्त मनशां बसत तें वारोवतलें हें म्हज्या उडासाक करात. Bawarta sogot pargatuya Sumyachi tuje maran ami samaranta tuje pola आम्ही करता तुझ्या येण्या सुन्याची आम्ही देता तुझ्या येण्या सुन्याची आम्ही देता. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिविताचो वंडो आनी ही सर्वणाची कास तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवकांनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतल्या आमी समेस्ता पवित्रत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्पराक्य प्रितुमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी लियो आमच्या भगेवन बापा पिटर पावल आमच्या गवळी बापा आनी सगळे याजकी वर्गां बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुन्हा जीवनपणाचो बरो सुदूर मेल्ल्यान त्या आमच्या भाव भयणीची काकूत कर तांकां आनी तुजी सगळे मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परचडीत मुखार मळपळो फावो कर आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. हांव कुवार मरिये देवाचे मेळ सांगाती तिचो बरी बगे वोन झुजी बगे वोन दम दोतांनी सर काडी तुका मन वरल्या त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत सर्व पदवेदार बापा
सर्व वंदनानी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमच्या सुम्याची केल्ले मागणे आता आम्ही सांगत म्हणून म्हणूया. आमच्या बापा सर्गेच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज्य येवं, तुझी खुशी सगळ्यांत जाता तशी संसारात जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचे सुटलेल्या बक्षितांव तशें आमची बाबकां बगस, आनी आमकां ताळणेपणां दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. भोवपिनो लग्ना बेस्तां भितर सरून विदेशी आयलेल्या ह्या न्हवऱ्याक आनी व्हंकलेक जेजूच्या कुडी रक्तान पोसून सदां एक कोडेली दवर म्हणून सर्वेस्पर आमच्या बापा लागीं आमी मागुया. पवित्र बापा, मनशा तुज्या सारक्या स्वर रसताना तुवें दादलो आनी बायल करून तांकां रचलीं. दादल्यान आनी बायलेन कुडीन आनी काळजान एक जावन तुवें दिल्लें काम संवसारांत शक्ती पावोवचें म्हणून तुवें थारायलें. देवा, तुज्या मोगाची येवजण कळीत करूंक तुवें तुजे परजे कडेन केल्ल्या कराराचो उपकार पती पत्नीच्या मोगान दाखोवन दिलोय. आनी क्रिस्ती संस्कार स्थापचो वेळ पावतच तोच भावार्थ्यांचो लग्न संबंध जेजू आनी पळय सभे मदें जोडलेल्या लग्न संबंधाचो उपकार जावचो म्हणून तुवें थारायलें. तर विश्वास आनी प्लाव्या तुज्या भुरग्यांचेर माया मोगांचो हात दवर म्हणून आमी मागता. बापा, लग्न संस्काराच्या संबंधांत आज तीं भितर सरतात. तुज्या मोगाची दिनी ती एकामेकाक दिवं आनी एका मोणाची आनी एका काळजाची जावन तुनसू तांचे मदें आसाय म्हूण ती एकामेकाक दाखोवं. आपूण बांदून हाडटा तें कुटुंब मिनतेन ती सांबाळूं आनी शुभ वर्तमानाचे शिकवणे प्रमाणे आपल्या भुरग्यां बाळांक ल्हान व्हड करून तुज्या सर्गींच्या कुटुंबाचे सांदे जावंक ती तांकां तयार करूं. हे तुजे दुवे प्लाव्याक तुज्या सुबाम देणे आनी भर पत्नीचे आनी आवयचे आपले कायदे पाळून आपल्या कुटुंबाक आपल्या निर्मळ मोगाच्या उबेन ती सांबाळूं आनी आपल्या सोगुणांनी तें सोबोवं. ह्या तुज्या पुतात विश्वासाचेर तुजो सर्गीचो आशिर्वाद घाल. विश्वासी पोती तो जावं आनी खरो बापूय कसो आपल्या भुरग्यांची तो जतन घेवं. मोगाळ बापा, तुजे मुखार लग्न संस्कारान एक जावन तुज्या पवित्र जेवणांत वांटो घेवंक ही तुजी भुरगीं अत्रेकतात. तशेंच ती एक दीस सर्गींच्या सुखांत एकपणान वांटो घेवन पावो क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं. सोमया जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या दमदुतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एक वडान सांबाळ. तुमची येताय आनी राजवड चलयताय ससनाच्या ससनाक. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोवे आसो. एकामेकांक सोम्याची शांती वांटून घेवया. देवाची शिडी संसाराचे पाप काढतेले आमची काकूक. देवाची शिडी संसाराचे पाप काढतेले आमची काकूक. देवाची शिडी संसाराचे पाप काढतेले आमकां शांती दी, आमकां शांती दी. पळया, हो आसा जेजू क्रिस्त, आमचो सोमी आनी सुरवणदार. हीच ती देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. ह्या शेळयेच्या जेवणाका पयल्यांत आमी सगळीं सुभागी. जिविताच्या उद्या तुये काळजान मोज्या आवाजाच्या पयना
सोहळ्याला जीविताच्या उड्या तुम्ही काळजात मोजा बापाच्या पहिला सामू सोहळ्याला तुका सोकोन सेवता मरण पर्यंत जिंकता तर जेजू सोया तूं ये काळजांत तुज्याची तर जेजू सोया तूं ये काळजांत तुज्याची जीविताच्या उड्या तुये काळजांत मोजा आवडताच्या पहिला सामू सोहळ्याला प्रार्थूया. सर्गींच्या बापा, विश्वासाने फ्लाविया तुझ्या पोता दुवेच्या लग्नाच्या दिसा संतोषान तुझ्या जेवणात आम्ही वांटो घेतला. या दोन्ही देण्यापासून तुका दिन वाचून विश्वासान आम्ही तुझ्या लागी मागताव. लग्ना संस्कारात एक सल्ली ही आमची भाऊ बहीण सदा तुका एकवटलेली राबो आणि आपल्या लग्नाभेसांतल्यान तुझे नाव आणि तुझं मोग मनशांक कळीत करू. जेजू क्रिस्त आमच्या समयावर वी. विश्वास आनीक फ्लाविया एक पोटी एक कार्यक्रम जाले म्हणून एक पोटी तांणी बरो करून उस्वास सोडलो. इट्स नॅचरल लेगी. विश्वास आनीक फ्लाविया तुमच्या नांवान हांव देव बरें करूं म्हणटा. मानादीक बाब जॉसी कार्मेलीत तुमच्या मोगान तो आयला. तुमच्या खातीर मागलें, तुमच्या खातीर मिसाचें बलिदान ताणें भेटयलें. आनीक विश्वास आनीक फ्लाविया तुमच्या नांवान आनी हांगा सजो मजल्याच्या सर्वांच्या नांवान ताका आमी देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच आमी देव बरें करूं म्हणटा. मानादीक मॅक्सिम पिंटो ह्याच वेळी खिऱ्यांत जावन ते आयल्यात. आज एक बरो एक प्रसंग तुमकां दिलो. आनीक तो पाळशा जाल्यार बरें, पाळिना जाल्यार कांय जायना. ओके, तांकांय तुमच्या नांवी पदां मनादी बाब मॅक्सिमाक देव बरें करूं म्हणटा. आज रेस्पेर केल्लो मनादी बाब बोनिफस पिंटो आनीक आमच्या फ्लावियाचो सयरो तो भोवशा बाप्पू पडटा जायचे. कितेंय जावं दी फ्लाविया आज तुमच्या मोगान ते आयल्यात. हांगासर अपुर्बायच्या ह्या कार्यक्रमांत मेसाच्या बलिदानांत वांटो खाण गेलो आनीक तुमच्या बसत मागलें आनी तुमचें रेस्पेर केलें. ते मंगळ ज्योतींत 7 वर्सां आपणाचो म्हणजे वावर तांणी केला. ओके, तुमच्या विश्वास तुमच्या नवी आनी फ्लावेच्या नवी हांगा सजोवंक जाल्यार सर्वांच्या नवी तांकां हांव देव बरें करूं म्हणटा. आनी हांगा देव बरें करूं म्हणटा. उप्पी नांगडी जावन आयल्यांत आनीक आमची सिद्धा कट्टेची आसात. आज तांच्या वर्च्या एका घडितांत आनी एका कार्यक्रमांत तुमी वांटो खाण गेला. तुमी तांच्या बसत मागलां. आनीक विश्वासाच्या नवी तशेंच फ्लावियाच्या नवी तुमकां समेस्तांक हांव देव बरें करूं म्हणटा. आमचें गायन मंडळी आनीक अपुर्बायेन तांणी गायन केलें. तांकांय तुमच्या नांवे देव बरें करूं म्हणटा. आनी हांगासर आसल्या समेस्तांक देव बरें करूं म्हणून मुखलें कार्यक्रम आणकी बरें आसा. देखून आतां आमी उबी रावया. देवाचे आशिर्वाद जोड काडून घेवया. जोडे आशीर्वाद बसवतो. तकले बघाया.
सर पदवीदार देव बाप आपल्या संतोषान तुमकां बरो आनी तुमची भुरगीं बळां तुमचें इनाम जावंक निर्मो देवाचो एकलोच पोत सुखांत तशें दुखांत तुमची कागुळट करो आनी तुमकां आदार दी देवाचो पवित्र रत्न तुमची काळजां आपल्या प्रतिमोगान सदांच बरो आनी हांगा एकठांय जाल्ल्या तुम्हा समाजतांचेर सौर पदवीदार देव बाप आनी पोत आनी पवित्र आत्मा आपलो आशीर्वाद घालो वचून क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा आशीर्वाद तुझे पवित्र कुटुंबाच्या शांती समाधान तांकां तुझे तुका दिवसूच्या आशीर्वाद पवित्र केल्या सुरतां दिता Patrisa, सदांच आशेन आमी रावताली This forever गायचो तशीच देवा लागी मागताली एकवट जावंक आमचो